इश्ट इश्टिनीनो तियात्र आनी तियात्रीस हे कार्यावळीक तुमकां सदांचे कडेन सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार आनी नमस्कार. इश्ट इश्टिनीनो हे कार्यावळीन आयज तुमचे आमचे भेटेक आमचे स्टुडियोन हाजीर आसात एक मालगडो तियात्रीस जाणें कोंकणी पालकार तियात्राची मातशेर बरी भुमिका करून लोकांची काळजान शिकून घेतल्यात. गोंयांत तशें भायल्या देशांनी ताणें बरें नांव सोडलां, जायत्या तियात्रांनी एक्टींग करून जायते इनामूय ताणें जोडलेले आसात आनी तो आनी दुसरो कोणूच न्हय, तो जावन आसा जस्टीन देसांगे. जस्टीन बाब, तियात्र आनी तियात्रीस हे कार्यावळीक तुका हेरल्ड टीव्हीच्या नांवान मायमोगाचो नमस्कार. चड आनी चड देव बरें करूं. एलिसवा. जस्टीन बाब, तियात्र कशी तुजी सुरवात जाली तियात्रान? सांगपाचें म्हटल्यार गांवचे तियात्र जाताले आनी ताची तालीम म्हणल्यार रिहर्सल आमच्या घरांत जाताल्यो आनीक हांव त्यो पळयतालो. तितूंतल्यान म्हाका तो तियात्राचो मोग लागलो आनीक ते स्क्रिप्ट जेन्ना वाचूंक येता न्हू ते मागीर पुस्तक तें तियात्राचें आमच्या घरान आसतालें तें मागीर हांव वाचतालो आनी तातूंतल्यानूच म्हाका गोडी लागली. आनीक हांव 4थाक आसलो, 4थीक शिकता आसतना पायन आमचे एक क्लासीचो कल्चरल प्रोग्राम जातालो एक क्लासीचो. म्हणटकूच पायन म्हाका एक कांतार शिकयलें कॉमेडी. तें हांवें भयरा भाशेन आटको बिटको मारून म्हणलें आनी त्या कांतराक म्हाका बरोच लोकांनी वखाणलो आनीक आमचो गांवचो पाद बिगार म्हणपाक लागलो हें तुवें कांतार म्हणलां सारकें पांयचे भाशेन म्हणून पांयक तुवें कॉपी केल्ल्या भाशेन. म्हजो पांय कॉमेडी कांतरां म्हणटालो पयलो तियात्रांनी. म्हणटच तुजो पांय तियात्रीस आसलो? तियात्रीसो आसलो आनी म्युजिशन बँजो वाजतालो. मॉर्निंग स्टार म्हण तांचे बँड आसताले तो तियात्रांनी आनीक काजरांनी वाजूंक वेतालो. आनीक तियात्रांक तो स्टेज मॅनेजर, चडसो स्टेज मॅनेजर आसतालो. पडले पासून तोच बांदतालो. सो तूं आतां जेन्ना 4थी क्लासीन शिकतालो तेन्ना तुवें पयलेच फावट हें कांतार म्हटलें? हय. हें तुजें पयलें पावल तियात्राचे माचयेर. हय. उपरांत मागीर त्या उपरांत प्रत्येक वर्साक म्हळ्यार 5थाक 6थाक 7थाक 8थाक पावतकूच हांवें कल्चर 24 आयटम्स आसताय तातूंतले 8 आयटम्सांक हांवें भाग घेतलो आनी डिफरंट कॅरेक्टर्स करून. तेन्ना प्रिंसिपल स्कॉलान आनी प्रिंसिपलान म्हाका भरपूर वखाणलो म्हणजे तुस्त केली आनी तांकां सांगलें तेणें डिफरंट कॅरेक्टर्स करून दाखयल्या त्या भाशेन तुमी करचें म्हूण. आतां ही तुजी विलेज लेवल तुमच्या गांवांत. हय. त्या उपरांत इफ आय एम नॉट मिस्टेकन तूं गांवांनी जेन्ना वन एक्ट प्ले कॉम्पिटिशन्स जातात तुमचो सांगेचो म्हाका दिसता एक ग्रूप आसलो. कला मोगी सांगे. हय. तूंय त्या ग्रुपाचो वांगडी आसलो? मेन घडपी हांवूच म्हणलो आतां. ओके. तुजोच ग्रूप? हय. बेजबाबदार म्हगेले पयली वन एक्ट प्ले ती आमी जायते कडेन सादर केले आनी फर्स्ट प्रायज घेतालो हांव. प्लस बरो बरोवपी, बरो दिग्दर्शपी, बरो कलाकार म्हूण आमचो आलिशिनो ताका मेळटालो आनीक बरी कलाकार म्हूण शालीन म्हूण आसले तेवूय घेताले. आनीक मागीर अमर बाबू अमर रहे परिस्थिती अशी बरयली आनी मागीर विन्सेंट डिसिल्वा आतां सद्याक तो एक मानाच्या पोस्टर आसा जज. हय. तेगेले मागीर नाटकान हांव हें करपाक लागलो. पूण तेगेल्या नाटकाक नाचता आसतना प्रेमानंद लोटलीकारान एक खंय तरी म्हाका पळयलो आनीक तेणें मागीर म्हाका ताका एक गरज पडली एक आर्टिस्टाची. तो आमचे घरा येयलो आनीक रूप और रुपणी ह्या तियात्रांतल्यान म्हजी वेवसायीक माचयेर पावल पडलें. सो तूं वेवसायीक माचयेर तुजें पावल पडलें कित्याक तुजी भुमिका प्रेमानंद लोटलीकारान पळयली. वन एक्ट प्लेयान एकांकी नाटकुल्यान पळयली. आनी तशें आनीकूय जायते कलाकार त्या काळार हे एकांकी नाटकुल्याच्या ह्या नाटकांतल्यान जायते कलाकार फॅन जाले आनी बरे तियात्रांनी पावले. झेरोड पासून तातूंतल्यानूच आयिल्लो आनीक जायते जाण आसात. आनीक तूं आतां प्रेमानंद लोटलीकाराच्या तियात्रान नाचलो. त्या उपरांत मागीर
आनी कोणाचे प्रेमानंद लोटलीकाराचे तियात्र केले आनी केन्नाच बरें जायना की तियात्रान भाटकाराचो रोल ताणें म्हाका बरयलो आनी त्या रोलाक म्हाका भरपूर नामना मेळ्ळी कळ्ळें तुका. एक इन्सिडंट सांगता. हो तियात्र म्हगेले मावडे जालो आनी हांव रातचो थिंगा न्हिदलो घरा मावडे. दुसऱ्याच्या सकाळीं उठलो, एक नुस्तिकान येयली, बायलेची बायची मायन तिका विचारलें आयज लेट कित्याक जालें तुका नुस्तें घेवन येवपाक. रात तियात्राक गेले आपण खंयचो केन्नाच बरें जायना. तियात्र एकदम बरो आसा म्हणपा लागली, पण तितून एक भाटकार आसलो म्हणपा लागले. तेच आपणा इतलो राग येता, आतां तो मेळ्ळो जाल्यार नुस्त्या पाटे कांटेचे मात्ता आसलो म्हणपा लागले. तेन्ना मामयन सांगलें तो आमगे हेण केलो म्हण, जावयान केलो म्हण. तेच जाल्यार सॉरी म्हणपा लागलो. म्हळ्यार इतलो तेका त्या म्हगेले कॅरेक्टराचो राग येयल्लो. त्या उपरांत हांव तूं त्या दिसाक तुज्या मावडे आसलो थिंगा आसलो. मागीर तेणें म्हाका दाखयलो हो म्हणटो चुकोन तर तुजे सासूमायन तो आपल्याच्या जावयान रोल केला तो आपल्याचो जावया म्हूण सांगोना आनी तूं तर ते नुस्तेकानीच्या फुड्यान पावलो. ती म्हणजे शूटीन मारता आसली नुस्त्याचे पांटे फुडें तुजे पोटेन. शुअर. मागीर प्रेमानंद लोटलीकर जालो झेरोड, माहुली निसवण, मागीर प्रिन्स जेकबाचे चवथियात्र, मागीर कॉमेडियन आमी मारियो मेनेजीस, सायमन गोसाल्वीस हाचे कॉलेजमाचे तियात्र तूं एक फावटी आसा आमच्या बरोबर. आनीक आमचो रिगन ज्युनियर रिगन, मागीर सर सॅमी टावारीस, अशें करून जायते तियात्रांनी मारियो मेनेजीस जायते तियात्रांनी हांव न्हेसलां. जस्टीन बाब, आतां तियात्र एक्टींग करप आनी तियात्रांनी कांतारां म्हणप, कांतोरी साहित्य पावटी वेगळे आसतात, पूण केन्ना केन्नाय जे एक्टींगूय करतात तेवूय कांतारांनी आपणे बोट घालतात. जाल्यार तशी तुवें कांतारां केन्नाय तियात्रांनी म्हटल्यार? तशी पयलीं हांव कांतरां म्हणटालो पयलो, म्हगे सुवात कांतरांत जाली. पण मागीर हांव तितलो कांतराक तितलो बरोसो परफेक्ट नासलो म्हणटकीर एक्टिंगांतल्यान हांव येयलो. हांव प्रॉम्प्टींग करता आसतना हांव प्रॉम्प्टींग सांगता आसतना तांकां अशें करून मुगेले एक्टींग करून तांकां प्रॉम्प्टींग सांगतालो पयलो तियात्रांनी. म्हाका तितूंतल्यान म्हाका दिसता हांव तयार जालो एक्टींग करपाक. सो तूं कांतारां म्हणपाचें आनीक भानगडी ना, कांतरां म्हणलें पयलीं प्रिन्स जेकब हंबर्ट आनीक हांव आमी ट्रियो म्हणटला. मागीर ज्युनियर रिगनाचे हितून क्वार्टेट म्हणला आमी एक 4 जाणांनी अशें करून म्हणलें. पण प्रोफेशनली गेल्लो हांव एज अ सिंगर गेल्लो सिंगर म्हणून, कित्याक तितलो म्हाका कॉन्फिडन्स नासलें. तूं जेन्ना तियात्रांत भुमिका करता तेन्ना तूं कसली भुमिका करता? हय, कसली केलें, कसलीय भुमिका करता? हय, कसली. जाल्यार ही भुमिका करपाक तुका समज एका डायरेक्टरान एक रोल दिलो म्हणटकूच ते रोलाची ती भुमिका करपाक तूं कसली तयारी करता? कसली म्हणजे ताजेर ती पयलीं सद्याक ती भायर करची पडली, डेकोर करची पडली, व्हेरी इम्पॉर्टंट. आनी कशें येयल्यार ते लोकांक आवडटले आनी खरें त्या कॅरेक्टराक बसता ना तें हांव सारकी स्टडी करता आनी म्हगेलो रोल करता डिफरंट. आनीक दुसरी गजाल म्हणल्यार एक कॅरेक्टर जेन्ना तूं एक कॅरेक्टर रोल करता त्या कॅरेक्टर रोलाक ही सगळी तयारी केल्या उपरांत तुजें एपियरन्स जें आसता तें सगळें मेकअपाचेर थारायलेलें आसता. हय, मेकअप सद्याक आमीच करता. ह्या तियात्रांनी स्वताचे आर्टिस्टूच आपल्याचे मेकअप करता. आनीक थोड्या जाग्यांचेर तुका हे मेकअप करपाक जावं एका हॉलांत तियात्र जालो जाल्यार थंय सगळें मेकअप करपाक तुका सवलती आसतात. हय, पूण गांवान जेन्ना तियात्र जाता आनी तुका समज एका कॅरेक्टराचेर तुजें रूपूच मुद्दार करूंक जाय जाल्यार हें तूं कशें करता? ना ते भाशेन मेकअप सेट वता न्हू, ज्यो वस्तू लागता त्यो सगळ्यो घेवन वयता. कळ्ळें तुका. समज हाड करपा जाय ते हाडाचे सगळे लागता तें वता, गम जावं सगळें कॅरेक्टर्स केले ते भाशेन. म्हगेले मेकअपाचे सेट व्हरोन केंस कितें लागता तितलें व्हरोन हांवें केलां. तुवें आज पासून जे कॅरेक्टर्स रोल केल्यात तांतले मदलो तुजो फेवरेट असो रोल? फेवरेट असो म्हणल्यार प्रेमानंद लोटलीकाराचो केन्नाच बरें जायना काय तियात्रान भाटकाराचो, मागीर प्रिन्स जेकबाचो वास्को दा गामा असो. कळ्ळें तुका.
आनीक सगळ्यांत चड बरो म्हणटा सर सॅमी टावारीस आपल्या भुरग्याक सांगाताक हो रोल कॅरेक्टर हो करपाक म्हाका उमेद येताली आनी म्हाका दिसता हो मुगेलो लायफ टायम रोल. या माझ्या भुरग्यांचो मोग या माझ्या काळजाचे खोला ऐकतात तो बापरी परबडी धोम शिवरायता आणि या माझ्या भुरग्यांचो मोग या माझ्या काळजान असोरूय तो मोग या माझ्या काळजान माझ्या भुरग्यांनी उगडास असा तुमका पगार पडला म्हणतो महिन्याच्या महिन्यात तुमच्या चोरीचे पैसे हाडून तुम्ही आमच्या लागे दिताले घराच्या रिसोर्साक ताकलो एकूण पैसो आम्ही मोडूक ना तर सगळ्या तुडू बँका सांभाळून दवरलेले असतात अपय असतात असं पाहतो ताचे सगळे तुडू समज झालेले असतात पण आणि गावच्या जे किती असा ते सगळे तुमचे एक आवय बापूय सारा साई पडलो रूख वादळ मळ पावस सारखं फुडं करून आपल्या भुरग्याची राखण करतात ते आपल्या भुरग्याचं खूप मोग करतात आणि सदांच आपल्या भुरग्याचं बरो फुडाचा घडयतात पण काय भुरगी या आवय बापाचे कोच विसरतात आणि जाणटेपणात तांकां आदार करचे बोलते ताचे काळजात खावे घालतात आज कितल्या भुरग्यांनी आपल्या आवय बापायक आसिलान घालून दिवस कसा तोच तांचो शेवट जालो ना साहेब हायस हे हांवें सगळें केला दाखोवंक की हांव हेर बापाय सारको ओस्कोत बापूय न्हय म्हणून अशे बागडे हेरूय आवय बापाय ताणें सुसोवंक आणि कसल्या भुरग्याचे दोळे उगडूक हय दोळे उगडूक आनी ह्या रोलाक जॅक सिक्वेरा मेमोरियल एवॉर्ड तालिगांवचो ते दितात ते 2011-2012 म्हाका बेस्ट एक्टर एवॉर्ड मेळ्ळो आनी तो रोल हांव सर सॅमीक चड आनी चड देव बरें करूं म्हटलें कित्याक ताणें म्हजेर विस्वास दवरलो आनी तो रोल दिलो आनी तो रोल हांवें भायर गल्फाक धरून लंडन धरून केलो आनी म्हाका चडशी प्रसिद्धी त्या रोला वरवीं मेळ्ळी आनी एज ए जुस्तीन एक कलाकार म्हणून चडसो हांव लोकां मेरेन पावलो त्या रोला उद्देशी. श्रीन बाब तूं हे रोल कोत्ता आसतना हे रोल करपाची तयारी कोत्ता आसतना जें तूं कितें माचयेर कोत्ता तें सगळें तुजेच भितरल्यान येता वो तूं ह्या रोलांची स्टडी कोत्तना जावं चलचित्रांतल्या कोणाचें एक्टींग कोणाचें एक्टींग पळोवन तांचे लागता कोणाची हांव कॉपी अशें करून ना कॉपी करप दुसरें आनी इन्स्पिरेशन ड्रॉ करप दुसरें कॉपी करप म्हणटा तें म्हणजे ताणें कितें केलां तशेंच तूं कोत्ता ना आनी थोडे फावट तुका कितें आसता तूं जो दुसरें कितें कोत्ता तें पळोवन तातूंतल्यान तूं शिकता आनी तातूंतल्यान तूं शिकता आनी तुजें स्वताचें कोत्ता. ना चडशें म्हाका दिसता की नॅचरली म्हज्या आंगांतल्यान येता अशें म्हाका दिसता नॅचरली अमको रोल आहा न्हू हांव तो नॅचरली त्या भशेन केला आनी खंयचो रोल एस म्हगेलो हें जालो ना लोकांक सगळें आवडलें. एक्टींग म्हणटात तें नॅचरल आसूंक जाय यू शूड बी अ नॅचरल सेल्फ ऑन द स्टेज आनी हें तुजें एक्टिंगांतल्यान ज्या तियात्रांनी तुवें भुमिका केल्या तितल्या तियात्रांनी हें नॅचरल एक्टींग तूं लोकांक दाखोवपाचो प्रयत्न केला दाखोवपाचो तुवें प्रयत्न केला आनी ह्या तुज्या वावराक बरी शबासकी लोकां कडच्यान मेवली बरी भरपूर जाल्यार एवॉर्ड्स तुका आयज पासून एज अ तियात्रीस्ट कितले मेळ्ळे? तियात्रीस्ट म्हण एज ए तियात्रीस्ट म्हण म्हाका एवॉर्ड म्हणटा तो बेस्ट एक्टर एवॉर्ड मेळटोच कळ्ळें तुका आनीक हेर कडेन म्हाका एज अ तियात्रीस्ट आमचो ट्युरिजम डिपार्टमेंटान म्हजो सत्कार केला. ट्युरिजम डिपार्टमेंटान सालिगांव फेस्टिवल जाल्लें तेन्ना म्हजो सत्कार केला. बाकी मेळपाक जाय अशें दिसता पूण आजून मेळना कित्याक मेळटा म्हाका खबर ना.
पूण तुवें जेन्ना हे एवॉर्ड्स चड करून गव्हर्मेंटाचे एनावन्स जातात तेन्ना तुवें हे एवॉर्ड्स तुका मेवचो म्हणून तुवें केन्ना तरी एप्लाय केला? ना गव्हर्मेंटाचो आजून करूं ना आनीक हांव फुडल्या वर्सा चडसो प्रयत्न करतलो. तियात्र अकादेमी हेजो लायफ टायम अचिवमेंट एवॉर्ड मेळटा म्हण ह्या वर्सा कांय एप्लिकेशन केल्लें पूण कितें जालें म्हण म्हाका खबर ना तशें. म्हणजे तो तुका तुवें एप्लाय केलें पूण तो तुका मेळना तो हय आनी कोण दुसऱ्याक कोणाक तरी. हय. ओके, तूं आतां तियात्र नाचता इतलो आनी तियात्र नाचता म्हणटकूच चडशे तियात्र रातचे असतात. हय पयस आसलो जाल्यार खूब लेट घरा पावतात, हय टायर्डनेस आसतात. भरपूर. जाल्यार तूं तुजें तियात्र आनी तुजें काम कशें मॅनेज करतलो? भरपूर त्रास जाताले पयले आनी पयलीं कितें जातालें म्हाका स्कूटर कळनासली सगळे प्रॉब्लेम जाताले. हांव हिंगाच खंय रावतालो प्रिन्स जेकबाच्या तियात्रान नाचता आसतना प्रिन्स जेकबागेर नाचतालो. जुजे रोडा नाचता आसतना जुजे रोडा बरोबर वयतालो ते सावर्डे पासून तेगे न्हिदतालो सकाळी उठोन बसून मागीर घर वयतालो. आनीक चडशे गार्डनान मडगांव गार्डनान न्हिदप जातालें. आनी अशें खूंय कोणागेर रावता. मागीर आमगे जॉन ड्रमर माहोली तियात्र बीन नाचता आसतना जॉन ड्रमर आसा तेंगे पासून हांव रावलो. आनी प्रेमानंद लोटलीकरागेर तेका नाचता आसतना प्रेमानंद लोटलीकरागेर नाचताले सकाळी उठोन आमी घर येताले. मागीर आफ्टर 50 हांव स्कूटर शिकलो. 50 वर्सांची पिराय. हय. इतलो लेट कित्याक? पयलीं भितालो ट्राय करूं ना कळ्ळें तुका. आनी मागीर हांव शिकलो. आनीक चडशे मागीर घर वचोन न्हांवोन म्हाका बसीन मागीर कामाक वयचें पडटालें. खूब त्रास जाताले कळ्ळें तुका. खूब त्रास जाताले, खूब त्रास काडलेय बीन. आनी ह्या कामान जायते जाणांनी म्हाका आपले मोटरसायकलीन तियात्रां व्हेला आनी हाडला. तेंची खूब जाणटे तेंचे आनी नांव घेवपाक म्हाका जाय. खूब जाण एकल्या नांव घेयल्यार दुसऱ्या नांव घेतलो हे गोडे चुकतले तेका लागून कोणाचें नांव घेयना. तांकां ह्या माध्यमांतल्यान हांव तांकां चड आनी चड देवबर कर म्हणटा. सो तूं इतले भुरगेपणार तियात्रीस्ट म्हूण माचयेर आयलो? ना चड भुरगेपणान न्हू. ना भुरगेपणार म्हणजे तूं आफ्टर 29. 29 हय. 29 हय. सो 29 30 40 50 20-21 वर्सां हांवें 20-21 वर्सां पासून तूं बसीन यो वच बसीन यो करतालो वच आनी करतालो. मागीर हेर कोणूय म्हाका हाडटाले वताले कळ्ळें तुका. सो तेन्ना हय. आपूण एक स्वताची स्कूटर घेवची आनी शिकचो आपल्याक फायदो जातलो अशें तुज्या मनान येवंक ना. पूण ती एक म्हाका स्कूटर चलोवपाची भिरांत आसली. मागीर केशी गेली म्हण म्हाका खबर ना. 50 वर्सां जातकच तकली गोडी गिन्यान वाडले आसतले. आनी आतां तूं तुजी स्वताची पूण एक जालें कितें स्वताची हांव एक रिगनाचो इश्टाराक तियात्र नाचतालो आनी रातचो हांव घर वयतालो. मिसेसाक फोन केलें हांव अमके टायमार पावतो म्हण. वाटेर घोगडान पावतकूच थिंग स्पीड ब्रेकर आसलो. म्हाका खबर ना हांव केसो पडलो कितें जालो तो म्हाका खबर ना. दुसरे दिसा येयला हॉस्पिटलान आसा. हिंगा पोंत पडलें अशें हें फुटलें हें भितरल्यान एश फुटलें पांयाक माल लागलो. मागीर 17 म्हाका एक्सिडेंट जाल्लो आनी 21 चिंचोणे तियात्र आसलो तेगेलो ताज महाल. मागीर जायना आसलें म्हण तरी आसतना तेसो गेलो. हिंगा टेप मारलो आसली हिंगा टेप मारला तेसो हांवें मागीर रोल केलो. मागीर मुगेले चेडवान जावं हेरांनी मुगेले भावाची भुरगीं तेणें म्हाका न्हेसोवन ती वयर चडयतालें. पळय तुज्या आंगाक इतली दूख आसली इतलो मार आसलो तरी आसतना तूं 2-3 दिसां भितर तूं पत्तो माचयेर चडलो. आनी चडोंक जाय. आनी तियात्रांनी जायते फावटी अशें जाता दिसून येता की घरान तुजो फामिलींतलो कोण सोंपलो आनी ताचें मोडें घरान आसतना पासून जायते फावटी तुका तियात्राक वयचो पडटा. आनी जायते जाण आपलो स्वताचो आवय बापायची मेलेली कूड पासून घरान दवरून तियात्राक गेल्यात. जाल्यार असलो प्रसंग तुजेर केन्ना आयला? म्हजो कजन विन्सी म्हण तोय आमचो तियात्रान गिटार वाजतालो बेज गिटार वाजतालो आनी तो भायल्यान कामाक आसतालो पुलीस बँडान. आनी आमचे तियात्र गेले जेकबाचे तितले तेणें थिंगा बेज गिटार वाजला. ताका दुयेंत जालो तो. दुयेंत जावन हिंगा सोंपलो. सोंपतकूच तेगेलें आयज मरण तेगे मरण शिमतरी मारगांव होलीस थिंगा हें केलां पुल्ला माती घायली ताका आनी हांव जेकबा बरोबर तियात्र नाचोंक गेला.
त्यात नाचोन आतां मुगे सीन करता येता रडटा तेजे चिंतून इतलो सामको लागीं जालो क्लोज जालो सारकें आनी अशी जायते इन्सिडेंट घडले. जसं बाब तुका तियात्रांच्या हितून जायतो अनुभव आसा जाल्यार तियात्र सद्याक आतां तियात्रांचो जो दर्जो आसा तो दर्जो तियात्र फुडें व्हरपाचो कसो तुका दिसता? दर्जो म्हणल्यार तियात्र पयलीं कितें जातालें तियात्र प्रॉम्प्टिंगाचेर चडशे रावताले. आतां तियात्र प्रॉम्प्टींग नासतना करतात. दुसरें बरपा वडीन मातशें सुदारप जालां आदल्या परस. आतां न्यू न्यू टॅक्निक्स येयला तेजेर बरें फुडें पावलां. हाज्या फुडें आनी पावपाक जाय. वॉट अबावट द कॉमेडी? हय आनीक कॉमेडी कांय वेळार चडशी बुरशी जाल्या आनी बुरशी कॉमेडी आतां तियात्राची वाट लायतली ती कमी जावपाक जाय. काबार जावपाक जाय. सॉरी काबार जावपाक जाय ती आनी उरपाक जायना. आदीं तियात्र जाताले कॉमेडी जायते तियात्र चोयलाय कित्याक म्हजो तितयो तियात्रांनी वाचतालो. आल्वारिसाचें तियात्र म्हणनाका लोब हेजो क्रिस पेरीचो लोब पाद्रीचो म्हण एक म्युजिकल शो आसलो तो लेगून तेणें वाचला. म्हण तेन्ना हे आदले आमी तियात्र चोयले न्हू तितून सद्दां डिसंट कॉमेडी आसताली आनी तुका वल्गर कांय आसना आसलें. पूण हालींच्या तेंपार कांय कडेन वल्गरिटी चड जाल्या ती जाता तितली काबार जावपाक जाय. काबार जावपाक जाल्यार आमगेलो तियात्राक मुखार वचपाक फुडार बरो आहा. नाजाल्यार वेरी डिफिकल्ट. घोडे तियात्र काबार जावपाक शकता. हे कॉमेडी वाल्गर कॉमेडी वाल्गर कॉमेडी. पूण ही वाल्गर कॉमेडी जी तूं आतां म्हणटा ती कॉमेडी तियात्रान कित्याक लागून आतां कशी आयली? आतां थोड्यान घोडे केल्ले लोक हांसता म्हणून घोडे परत दुसरे तियात्रान तूं आतां म्हणटा आदल्या तियात्रान तूं जायते फावट तियात्र पळोवंक वेतालो तितून बरी डिसेंट कॉमेडी आसता. हय डिसेंट कॉमेडीकूय लोक हांसतालो जाल्यार ही वाल्गर कॉमेडी थोड्यांक घालपाची गरज कित्याक लागून पडली? गरज पडना पूण लोकांक एट्रॅक्ट करपाक घालता म्हण कोण जाणा. जाल्यार तूं म्हणूंक सोदता ही वाल्गर कॉमेडी लोकांक लायक जाता अशें म्हणचें पडना. आनी चडशे चोवपाक गेले जाल्यार ती वल्गरिटी चोवपाकूच चडसो तियात्र आतां वयता अशें दिसता म्हाका. थोडो लोक हय तेणी मातशें तेजेर नियाळ करपाक जाय. निशेध मारपाक जाय. निशेध मारपाक जाय. निशेध मारपाक ना येन बाबा डायरेक्टराक सांगपाक जाय ही तुगेली वल्गरिटी आहा म्हण हे कॉमेडीन ती मातशी काड म्हणटकच डायरेक्टराची ट्यूबलायट पेट्टली. नेक्स्ट टायम तो घालपाचो प्रयत्न करपा ना. पूण जायत्या जाणांनी निशेध मारलाय एक वल्गर कॉमेडीचेर जायते जाण उलयतात. जायते जाण म्हणटात तियात्रांनी कॉमेडी वल्गर जाल्या ती बरी दिसना. वयताना मान काला घालून रावचें पडटा आनी अशें जायते लोकांच्या तोंडांनी आयकोंक येता. आनी थोडे अशेंय सांगतात कॉमेडी तियात्रान बेस्ट कॉमेडी तियात्रान बेस्ट तेंच अशेंय जायते जाण म्हणटात. पूण डिसंट लोक आहा न्हू डिसंट लोक आहा तो तशें म्हणना. वल्गर जाल्यार वल्गर म्हणटा सारकें डिसेंट आनी पळोवपा ना म्हणटा हो तियात्र. बरी कॉमेडी घातल्यार तुका डिसेंट कॉमेडी लायक जाता तोवूय लोक आसता आनी वल्गरिटी लायक जाता तोवूय लोक आसता. आतां कितें बरी कॉमेडी आसल्यार दोनूय भाशे टायपाचे ऑडियन्स आसतात. जाल्यार थंयसर वल्गरिटी आनी एड करपाची गरज आसना. गरज आसना. म्हणटकूच आमी जायन आमी डायरेक्टर जावं कॉमेडी करपी जायन हे वल्गरिटी आहा म्हणून तेणी खुशी काडपाची. जायते फावटी हांव कोणा गेले तियात्रान हांव नाचता त्या तियात्रान एक्टींग करता त्या तियात्रान समज कितें अशें दिसता जाल्यार हांव सांगता हें बरें दिसपा ना म्हण. सो ते काडटाय. आतां ते काडनाय जाल्यार ती तेंची मर्जी म्हणपाची. सो तूं सांगता ते भाशेन तियात्राक बरो फुडार आसा. फुडार बरो आसा. फुडार बरो आसा जाल्यार तियात्र तर फुडें येतलो जाल्यार तरणाटे तियात्रीस माचयेर येवंक जाय. येवपाक जाय. आनी जे कोण तरणाटे आतां माचयेर आसात तांणी आपलें योगदान तियात्राक दिवंक जाय. दिवपाक जाय. आनीक सिनियर कोण आसा तांकां जाता तितलो रिस्पेक्ट दिवपाक वावरपाक जाय. तियात्र तुवें तुज्या स्वताचो केन्ना तरी माचयेर हाडल्यात? हय तियात्र म्हणल्यार हांवें भयणीक लागून म्हण एट एज ऑफ 18 बरयल्लो आनी तो लोकांक आवडलो. ना आतां तूं प्रोफेशनल तियात्रांनी पावल्या उपरांत? ना प्रोफेशनल पावलो प्रेमानंद लोटलीकाराक नाचता आसतना हांवें फुडार म्हण तियात्र केल्लो आनी तो आमच्या गांवांत जाल्लो. पूण हांव एक्टींग करूं ना. त्या दिसा म्हाका शो प्रेमानंद लोटलीकाराक आहलो
आमच्या वाड्यार जालो. तोच तियात्र मागीर आमी सावर्डे प्रशांत हॉलान केलो. तोच तियात्र मागीर काकोडेक त्या भुरग्यांनी तांकां शिकयलो, तेणें केलो. आनी तोच तियात्र मागीर आमी कला अकादमी तियात्र कॉम्पिटिशनाक केलो आनी म्हाका थर्ड प्रायज मेळ्ळो. आनीक त्या तियात्रान सेकेंड बेस्ट एक्टर डेजमंड कार्दोस आनीक बेस्ट एक्ट्रेस आमी कॉमेडियन जोआना तेणें रोल केल्लो, ताका मेळ्ळो. जस्टीन बाब, तुवें आतां सांगलां की कला अकॅडमी कॉम्पिटिशनाक तुमच्या तियात्राक इनाम फावो जालें. म्हणटकूच तूं कला अकॅडमी कॉम्पिटिशनाक जे तियात्र जातात ते तूं पळयता. चडशें पळयता म्हणल्यार ते आमकां पणजे वचून पळोवपाक त्रास जाता. पूण सावर्डे कितें जालें न्हू तें चोयलें, इवन मारगांव ते पळयलें. ते तुवें पळयलें. हय. जाल्यार कला अकॅडमी कॉम्पिटिशनाक तियात्र जातात ते तियात्रां मोदें आनीक गांवांनी प्रोफेशनल तियात्र दाखयतात. तातूंत तुका कसलो फरक दिसता, कितें डिफरन्स दिसता? जायतो आसता. तांचें सेटींग बरें आसता, तांची भरपावळ बरी आसता, तांचें डायरेक्शन बरें आसता, तांचें एक्टींग ते त्या प्रमाणे करतात. जे सुवातेर बसपाक जाय थिंग बसता, ते सुवातेर उठोन वचपाक जाय थिंग अशें करून सगळें तांकां डायरेक्शन वायज तें तियात्र उंच दर्जाचें आसता. पूण आमचे लोक ते मानून घेयना. प्रॉब्लम तोच. लोकांक चीप कॉमेडी जाय, कळ्ळें तुका, कांतऱ्यो जाय एकामेकाक तासली जाल्यार ती लोकांक आवडटाय. पूण डिसेंट लोकांक आवडनाय. जस्टीन बाब, तूं तियात्र माचयेचो एक सिनियर कलाकार, कळ्ळें. एक अनुभवी कलाकार. तुवें स्वताची तुजी नाटकुलीं तियात्र जायते बरयल्यात, तुका जायतो अनुभव आसा. जाल्यार आतांची नवी पिळगाची माचयेर येता तांकां तूं कसलो संदेश दिवंक सोदता? आयज पासून हांव तियात्रान भुमिका केल्या, जायते डायरेक्टरान नाचलां, पूण हांवें सदांच शिस्त सांबाळ्ळ्या, वेळ सांबाळ्ळा, वेळार पावलो, कळ्ळें, रिस्पेक्ट दिला. तेच भाशेन नवे कलाकार येताय तांणी शिस्त सांबाळपाक जाय, वेळ सांबाळपाक जाय आनी रिस्पेक्ट दिवपाक सिनियर आर्टिस्टाक जाय. आनी प्रमाणीकपणान आपलो वावर करपाक जाय. प्रमाणीकपणान वावर केलो जाल्यार सक्सेस तुका मेळ बगो रावपाक तुका येस मेळटा, येस मेळटा. जायते. जस्टीन बाब, जायतें तुजे लागीं उलोवचें आसलें, पूण आमकां वेळ थोडो आसा. वेळ थोडो आसा. तरी पूण जायते तुजे अनुभव तुवें आमकां आमचे एक कार्यक्रम पळयणाऱ्यांक तुवें सांगले. हेरल्ड टीव्हीच्या नांवान तूं हे कार्यावळीक मुद्दम आमच्या उलोवपाक दिवन आयलो म्हणून हेरल्ड टीव्हीच्या नांवान हांव तुका काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तुका चड आनी चड देव बरें करूं. तुकाय देव बरें करूं म्हणटा. तुवें ही संदी म्हाका दिली म्हणून. आनीक सांगपाचें म्हणल्यार एक लास्ट सांगपाक सोदता. हांव आर्ग दिता रोस्तेल्या बापाक, जेजू क्रिस्ताक. तेच परी म्हज्या बापायक, आवयक, फादर फिलॉमिन सोर्गेस फादर फिलॉमिन डी कोस्ता, जाचे उद्देशी हांव आयज कलाकार म्हणून जावंक पावलो, तांकां आनी सोमेस्त म्हज्या तियात्र पळयणाऱ्यांक सगळ्यांक देव बरें करूं.